घेऊन गुरुसंचे करूया निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्मानांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्म्यावरती गरजेस झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्ता प्रमाणे मुझ्या ते जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाती प्रार्थुया येसोम्या पुढळव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जणा झाल्या देवा गल्या बडव्या मुझे रखण्या सर्गीचे दयेन माका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोत उसवाडाय माका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांव तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारान सांव आमसोदी पडतो ग्रास आसम काही आणि मी आमचे सुखलेल्या भूषिताव तशांची पदका बघस आणि आमका काळ्या पडत दिनका पण वाईटांतल्या आमका निवार. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या जसो आदि तसो आणि सदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार म्हणता जुवाप्रमाणे शुभवार्ता अविस्पर्ध ओळीसात जॉन चॅप्टर 10:7 म्हणटा की देखून जेजून परत्यान म्हणालो सदस हांव तुमकां सांगता हांव बोकऱ्याचें दार. वर्सेट म्हज्या पयलें आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार देखून बोकरे तांकां गुमान करूंक ना. वर्स 9 हांवूच तें दार म्हज्या मुखार भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो आनी तो भायर भितर वेतलो ताका सोरो बी मेळटलो. वर्स 10 सोर येता फकत सोरूंक आनी जिवीश मारूंक आनी विबाड करूं हांव वायला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हणून. वर्स 11 हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. आज म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर जीव दिल्लो बरो गवळी आमचो जेजू जावन आसा. आयतार सोन भगवंतपणे सांबाळ ह्या आयताराच्या दिसा त्या बऱ्या गवळ्या संगता आमी राव्या तो समसो आदार आसरो जावं आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. जिवता तर जिवीत दितलो जेजू जिवीत दितलो सडवणदार आमच्या मोदे आसा. सकाळीच्या वेळा त्या गवळ्याक आराधन करया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकाणे म्हणटा गायन सुमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका. कित्याक Psalm 23:1 तर म्हणटा की तस म्हजो गवळी कांयच ना उणें म्हाका. कित्याक हरएक दिसा तो म्हाका राखता सांबाळटा हरएक दिसा तो म्हाका सुडसुडीत करता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका शांत उदका लागी तो म्हाका व्हरता शांत उदका लागी. कित्याक शांती समाधान आज आमकां जण एकल्यान गरजेचें जावन आसा. उसांबळाय हिराराय अस्कतकाय आमच्या तना पयस जावं दी सगळीची सकत आम्हा सर्वांच्या वाळवण्याच्या खातीर जण इतल्या गायनान म्हणया वळा. काय ना उणे तरणे तण असल्या कडे तणासले कडे सरोगीता म्हाका सोरो
पिता माता सुमी मुझो गोणी सुमी मुझो गोणी काई ना उणे मका काई ना उणे मका तरने तणसले कडे तरने तणसले कडे सरोदिता मका सरोदिता मका परत एपडे पण्या सुमी मुझो गोणी सुमी मुझो गोणी भुकमुची थांबयता भुकमुची थांबयता नितळू दाग दिवन नितळू दाग दिवन तानमुची बागयता तानमुची बागयता बलिष्ठ हाता बलिष्ठ हाताचा शाबित मका राखता शाबित मका राखता गोपान घेऊन त्याच्या गोपान घेऊन त्याच्या सर्गी बंदरा पायता सर्गी बंदरा पायता सुमी मुसो गोळी जाऊन असा त्या रायच्या राय अर्ग दिया त्या खऱ्या गोळ्या अर्ग दिया ताका आम्ही स्तुती करूया ताका आम्ही आराधन करूया सुमी मुझो गोळी जाऊन असा सुमी मुझो गोळी काय ना उणे मका उणे मका तरी तडासले कडे सरोदिता मका सरोदिता मका त्या सुमियाक आम्ही अर्घा दित असताना सकाळी चुरंग असते दोन टेस्ट म्हणे आम्ही ऐकूया वळार Praise the Lord. Thank you, Jesus. हांव जोसना मडन तयारतान उलयता. हांवें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें 2 म्हयने तावन आयकत येत आसा. हें मागणें आयकोनचे पयलें म्हज्या कुटुंबान सबार प्रॉब्लम म्हाका आसले. केदाळे इरारय आनी मोतीक बेजारय आसले कुटुंबा तावन. केदाळे हांवें हें मागणें आयकोंक सुरू केलें की त्या दिसांतावन आमच्या घरा कसलें झगडें जावं वा मोतीक असमाधान जावचे गणितां जावन खंयचे जावचे उणें जाले हे इतले व्हडले आजाब जाल्ल्या देवाक हांव काळसांत आर्गां दिता. आनी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा आमचे घरा गायचे गोटो पुरते पडिल्ले वाऱ्या वादळाक फुल पडिल्ले बट तंतू आसले गाय खंयचे रितीचे बादाक जायनासतना एकच एक मार जायनासतना शबीतयेन आसले इतले व्हडले आजाब केल्या सर्वेस प्रादेवाक हांव काळजांत आर्गां दिता. आनी आमी जेजू कडेन मागले हर एक उपकार मस्त उपकार ताणें कन दिला देखून हांव जेजूक रास रास अर्गां पटयता. आनी हे मागणें म्हाका इतले बळ दिलें की मस्त रितीचे आजापां म्हज्या जिवनांत घडले देखून हांव जेजूक काळजांत आर्गां दिता. प्रेज यू जिसस थँक यू जिसस ग्लोरी जिसस. आनी हे मागण्याच्या पंगडाक आणि ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव प्रेमा उलयतां कटपडेतां. म्हज्या सासू मायेची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या सासू मायेक करिझ्मान बरें नातलें. तिका जिवांत मस्त विकनेस आसलें आनी कसलेंच काम करूंक तिका जायनातलें. आनी भाग्यवंत हप्त्यान तिका मस्त पुरासन जावन रिपिटेड मायग्रेन अटॅक येतलें. तेन्ना आमी तिका हॉस्पिटलाक ॲडमिट केलें. हॉस्पिटला ॲडमिट करतना ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें इजाया 53:5 आनी किर्तन 6:8 वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आसले. हांव दत्तरान म्हळ्यार पुरो टेस्ट एक पिटी करून पळया. पुरो टेस्ट केल्ल्याक रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. नॉर्मल आयल्ल्या वेळार तिका आमी डिस्चार्ज करून घरा आपूण हाडले. निमाण्या शुक्रारा आनी सोमवारा ती मस्त वीक जाल्ली रिपिटेड मायग्रेन अटॅक येतले. निमाण्या सोमवारा दिसा इस्टराचे मीस त्या दिसा आमी मिसाक वेगी पावल्ला. वेगी पावल्ल्या वेळार ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनंत आसल्या.
तवळे काजप म्हणल्या बरीत उजो आणि दुंपू बेजार करताना ती बेड्डा तावून उठून बरी जाल्या म्हणली मेसेज आयिल्ली. हे कुठल्या आजाप म्हणल्या बरी आमकां भोगलें. आतां ती संपूर्ण बरी जाल्या आनी कसलेंच काम करूंक तिका जाता. आतां खंयचेंय तिका एक मायग्रेन एटॅक येवचें तें खंयचेंय ना. आतां ही साक्ष दिवंक आमकां लेट जाल्ल्याक आमी पश्चाताप पावून देवा लागीं बक्षाणें मागता. इतलें व्हड आजाप करून जिवंत जेजू आमचे संगता आसा सदांच आसा म्हणल्यार एक निदर्शन म्हणल्यार बरी आमकां भोगलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सकाळीच्या वेळा जणिकली पांच बसोवणी आमी जणिकली संगतान उसारी आनी म्हणया साम चॅप्टर 94:19. म्हज्या काळजांतले अकन सरता तेदना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोश दिता. साम चॅप्टर 118:5. म्हज्या अकंतांत हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो, ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो. साम चॅप्टर 37:28. कित्याक नितीवन पोवन सर्वेस्पर म्हणटा आनी आपल्या भक्तांक तो केदीच सांगिना. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 12:22. आपल्या व्हड नांवा पासून सर्वेस्पर आपलो परचेक सांगचो ना, कित्याक तुमकां आपली परसा करून सर्वेस्परानच खुशी व्हेली. साम चॅप्टर 18:19. ताणें म्हाका सोडलो त्या जाग्यार दवरलो, तो म्हजो मोग करता देखून ताणें म्हाका निवारलो. परत हांगाची दोन टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. हांव मँगलोर टावन उलयतां. हांव म्हज्या फ्रेंडाच्या कॉलेगाच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या फ्रेंडाच्या कॉलेगाच्या 4 महिन्याच्या बाळशाक एकच पटी ओंक सुरू झाली. डॉक्टरा कडेन व्हरतना ते एका हॉस्पिटलांत जायना म्हण जायना दुसरे कडेन व्हरिचें म्हूण सांगलें. दुसऱ्या हॉस्पिटलाक व्हरून ताणी स्कॅन करून पळयतना त्या भुरग्याचे आणखी ते जॉयंट जावन पियल्लें दूद पोटाक वसनासतना ताका ओंक सुरू झाली. तशें ताणें ताका सर्जरी करचें म्हूण सांगलें आनी त्या भुरग्याक ऑब्जर्वेशनान दवरलें. म्हाका ही खबर म्हज्या फ्रेंडान सांगिल्लें. तर हांव हर एक दीस 3 वरांच्या मागण्यांत त्या बाळशा खातीर हांव मागतलीं. 2 दिसां उपरांत ताणें परतेक त्या बाळशाक स्कॅन करून पळयतना सकड नॉर्मल आसा, ऑपरेशनाची गरज ना, ताका घरा आपोवन व्हरयेत म्हूण सांगलें. येदें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गन दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या फ्रेंडाच्या दुयेक अचानक जावन ताका ब्रिदिंग प्रॉब्लम स्टार्ट जाले आनी ताका आयसीयूंत एडमिट केलें. 4 दीस तें आयसीयूंत आशिल्लें. जें म्हाका ही खबर कळिल्लेंच हांवें हर एक दीस 3 वरांच्या मागण्यान त्या भुरग्या पासत मागोवंक सुरू केलें. 2 दिसां उपरांत ते भुरग्यांचे इतके बरें जावन ताका वॉर्डाक शिफ्ट केलें आनी आतां ते डिस्चार्ज जावन बऱ्या भलायकेंत आसा. इतले व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या तोंडाक मस्त पोड व्हडले व्हडले पड पडिल्ले, ताका मस्त ट्रिटमेंट केलें. हांवें 5-6 म्हयने जाल्यारय तें कांयच बरेंपण म्हूण म्हाका भोगोवना. आशिल्ल्या पुरो स्कीन स्पेशलिस्टां कडेन दाखयलें पूण कांयच बरेंपण नासलें. ते दाळा 3 वरांच्या मागण्यांत हर एक दीस हांव तोंडाक हात धवन जेजू कडेन मागतलीं. म्हाका खंडीत जावन जेजू गूण करतलो म्हूण म्हाका पातयेणी आशिल्ली. 2 दीस जाताना म्हज्या तोंडाचें पोड आनी ती खतां उणें जावन आयलीं आनी आतां संपूर्ण तरान हांव गूण जालां. म्हजी एलर्जी पुरो गूण जाल्या. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी हांच्या टिमाक हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार बेसांव हांव तांच्या वयर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. आय लव यू जीजस. आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव हें मागणें 2 वर्सां जावन आयकून आसा आनी म्हाका मस्तू बरेंपण लाबलां. हांव म्हज्या 3 साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताची. 2 वर्सां जावन ताका डस्ट एलर्जीज आसलें आनी तें आतां संपूर्ण गूण जालां. दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक 12th उपरांत ताका नेवीक जॉयन जावंक मस्तू मोन आसलें. तशें हांवें ताणी NDA एग्जाम दिवच्या पयलें
हांवें पात्र प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनासलीं आनी ताचें एनडी एग्जाम जावन SSP क्लियर केलें आनी मॅडिकलय जालें. तो आर्थ नेवीक जॉयन सिलेक्ट जाला. तिसरी साक्स म्हज्या घोवाक कोवीड पॉझिटीव जाल्लें. तो हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लो आनी 5 दीस ताचे हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. 5 दिसां उपरांत तो डिस्चार्ज जावन घरा आयलो. आतां बरो आसा. इतलें व्हड आजापां केल्लें आमच्या जिवितांत हांव धन्या देवाक अर्घां दिता. तशें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणून मागता. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 11:40 हे सकाळीचे बळा एक मोठो विशय आमी आज आमच्या पावर्तान घट जावं आज जिजून केल्ले असर ह्या विशयान नियाळया. शहराचे सभार सुदेव मार्ता आणि मरी एक मेळून त्याच्या भावाक मरणा उपरांत तांका बुजवंक म्हण आयिल्ले. जेजू येता म्हण ऐकतच मार्ता ताका मेळोंक म्हण फुडें गेली, पूण मरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळे, सुम्या तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरचो ना. तूं हांगा आसलो वयस जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पळया मार्ता म्हणटा की धांवून आयली जेजू लागी आनी म्हणटा की सुम्या तूं हांगा आसलो वयस जाल्यार म्हजो भाव मरचो नाचलो मुखार. पूण आतां जाल्यारी देवा लागसो तुवें मागलें. आतां जाल्यारी तुजो अनेक भाव अर्थ पळया. आतां जाल्यार तुवें देवा लागचें जें कितें मागलें खंडी जावं तो देव तुका दितालो. आ म्हूण हांव जाणा. हांव जाणा आनी सत मानता. जेजून तिका म्हळे, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंत. थंयच मार्ता परतून ट्विस्ट जाता गे आनी म्हणटा गे म्हाका कळीत आसा पुनर्जिवंतपणाचे म्हणा सगळे उठ्ठाले. एक गडी मारता म्हणटा गे खंडीत जावन सत म्हणटा म्हाका पातयेणी आसा. आतां तुवें कितेंय मागला रे देव तुका दिता. परतून क्विकली मारता म्हणटा गे पुनर्जिवनपणाच्या वेळार सगळे उठ्ठाले म्हणून हांव जाणा. पळय जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेजूचेर पातयेणी दवरता. कित्याक तो देव बरो करता, तो सोडवंदर बरो करतलोच म्हणून क्विकली आमी चिंता कित्याक आमच्या जिवितांनी कश्ट आयला. मारता बरी पळय मारताचो पयलो विशय जावन आसा की जेजू येता. Verse 21 जेजू पळोवन मारता म्हळे, सुम्या तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरसो नातलो. Verse 22 पूण आतां जाल्यार देवा लागी तुवें कितें मागलें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. हांव जाणा पातयेणी आसा म्हाका. परतून 23 जेजून तिका म्हळे, तुजो भाव जिवंत उरतलो. जेजू आतां तिच्या सवालाक आन्सर दिता, तुजो भाव जिवंत उरतलो. सडनली मारता म्हणटा गे तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. हांव जाणा म्हळ्यार तिणें जें कितें जिन सांगलां पयलें तोंडान जेजून काळजा तो सांगलें तो जिवंत उरतालोच. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो भावार्थ तोंडांत उच्चारचो भावार्थ आसूंक नजो. काळजान सत मानसो Romans 10:9 उडोर आमी वाचले. परतून एक कडेन वाचचे आमी ते सुतार. कित्याक काळजान सत मानूंक जाय. कित्याक जेजूचो सोमी आनी सोडवंदार तुज्या जिवितांत कश्ट आयल्ल्या वेळार जांफ्रो कितें की आज नाका जाल्लीं उतरां आयकल्ल्या वेळार जांफ्रो जेजू सोमी आनी सोडवंदार. कित्याक तो मात्र म्हाका उदार ते पावंक सोदता. आमचो भावार्थांत आज अस्कत जाल्यार आमी भावार्थान आमी दंडळटे आसा. पळय मारता म्हणाले पयल्ले सुवातेर तूं हांगा आसलो वयस जाला म्हजो भाव मरचो ना. परतून म्हणटा की पूण तूं देवा लागचें कितें मागताय देव तुका तो फावो करतलो. कितेंय माग देव तुका दितालो. आज लाजर भायर म्हणल्यार देव खंडीत जावन लाजरसच्या जीव करतलोच. हांव सत मानता आनी पात येता. परतून जेजू म्हणटा की खंडीत जावन जेजू म्हणटा की तिका तुजो भाव जिवंत उरतालो. तुजो भाव जिवंत उरतालो. क्विकली मारता म्हणाली निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या वेळार जिवंत उरतलो म्हण हांव जाणा. हांव जाणा ती पुनर्जिवनपणाच्या विशयान मागीर उलोवंक लागली. आ Romans 10:9 जेजूस सोमी म्हण जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसारशील जाल्यार फर्स्ट तुवें परगटी करताय जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यान तो उठयलो म्हण देवान ताका मेल्ल्यान तो पुनर्जीवनपणा उठयला म्हणून सत मनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुज्या काळजांत सत मनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. आज सत मानूंक जाय जेजू खंडीत जावन म्हजो सोमी आनी सडवंदार म्हजो जीव दातार. म्हज्या पातका बक्षून म्हाका नवें जिवी दितलो तो सडवंदार. सगळे सांकळे तर म्हाका मेकळो करतलो तो सडवंदार. सगळे वायट तर म्हाका मेकळो करतलो तो म्हजो सडवंदार.
म्हाका नवे जिवीत तो एकलो जेजू म्हाका दिवंक शकता. तसलो म्हजो सडवंतार त्या सडवंतारच्या पातीन दवरया. परतून मुखार आमी जेजून तिका सांगले हांव पुनर्जीवनपण पुनर्जीवनपण जीव. कित्याक म्हणल्यार लाजर सा आत्ता ह्या कडये म्हाका जिवंत उठोवंक साध्य आसा. म्हज्या मगाचेर जायते पुटे आमी चिंता कित्याक आमी जियेचे, कित्याक आमी ह्या संवसारांत रावंक जाय. सगळे जिवीत म्हज्या कश्टाचे जेजू सुजीवी जावन आसा. आमचे समस्या परिहार जावन आसा. ताणें कश्ट ताणें खंयच्याय व्यक्तीक सोडून घालूंक ना. ताणें कश्ट आसल्या खंयच्याय लोकांक तशेंच वसूंक दिवंक ना. ते जेजूचे सत म्हणूंक जाय मुखार. जो कोण म्हाका सत म्हणता तो मरत जाल्यार जियेतलो, मरत जाल्यार तो जियेतलो. आणि जो कोण जिवंत असा, जो कोण जिवंत असा आणि म्हाका सत म्हणता तो सस्नाक मरसो ना. सस्नाक मरसो ना. पातकाच्या वाटेन पातकाच्या मरणान तो सस्नाक मरसो ना. ह्या संवसार लाजरस जिवंत उठयले जेजून आणि थोड्या वर्सांनी लाजरस मेलो. मरण ह्या संवसार आमकां हर एक लांग असा कुडीचे अत्मीक न्ही. आम्ही अत्मीक जिविता विशीं चिंतूंक जाय. सासणी जिविता विशीं आमी ध्यान दवरूंक जाय. सासणी जिविता विशीं आमचे कालेज आमी त्या देवा देवाक दिवंक जाय. त्या खातीर वर्स 40 पळय आमी जेजू तिका म्हणलो तूं सत मनशी जाला देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. कित्याक मारता परतून म्हणटा की पळय आमी 38 देगडी पळय जेजू परत्यान कळवळ्यान भरून फणासरशी आयलो. माट्या बरी आसले ते समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हणले ती शिळा पेल्यान काढा. मरण पावलेलीची बहीण मारता म्हणाली सोमया तो मरण 4 दिस. मरण 4 दिस झाला. कित्याक शिळा काढची? मारता इतले ऐकू का नाही लास्ट म्हणता की कित्याक ती शिळा काढची? मरण 4 दिस झाला. त्या कुडीन वास येत दिसता, त्या कुडीन घाण येत दिसता. परतून जेजू म्हणटा, परतून बोवापुरब्यान जेजू म्हणटा पळय वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी, तू कित्याक सत मानी नाय? कित्याक आज आमी सत मानी ना? कित्याक मिसाच्या बलिदानात आमी जेजूक रूप रूप पळय ना? कित्याक आज म्हज्या मगाचेर आमी हर एका मिसांत दिमी घालून जेन्ना उडो वयर वता जेजूक सांगूंक जाय सोमी हांव सत मानता, हांव सत मानता. कोणें सांगले वस्तूचेर, खंयचे व्यक्तीचेर, संवसारीक काल्पनीक काणयेचेर आमी सत मानता. जीव दातर एक उंडो मास करता, एक वाईन रगत करता, जिवी दिवसो जीव दातर हर एका मिसाचे बलिदान आमकां मेळटा. आनी म्हणटा की हांवस आल्फा आनी ओमेगा पुता, हांवस आराम आनी अंत म्हज्या पुता, हांवस सदांच तुवें सांगता आसतलो. हांव तुका सांगचे तसलो न्ही सतमान, सतमान. समस्या वय सतमानी नाका, कश्ट वय सतमानी नाका. तुझेर आयल्लो वायट पण दुबाव अस्कत काय सतमानी नाका. ते खंयचे सक्सेस न्ही. तुका जीव दिवचो जीव दातारचे सतमान. सासणी जिवी तुका जिवंक शिकोवच्या मात्र न्ही की ह्या संवसाराचे कश्ट जर मेकळे करच्या. तुझ्या सडबंदाराले सतमान सांफो. एक महिनो दोन महिने तुमचे प्रॉब्लम जिवता जैत वरते असा, जैत वरते असा, जैत वरते असा. शांत राव, जेजू कळीत असा. त्या सुमिया सांगत एक जावं राव तो सगळे तुझ्या राहिले वाईट पण तो निवारतलो. खंडी जावं जेजून लाजर त्या वळार जिवंत उठयले. 4 दीस सांफ्रो ते मरणाक कुसता सांफ्रो तेजी कूड जीव दिल्लो. तूं जीव दातर म्हज्या आनी तुझ्या सांगता सदांच आसा. आज एकच म्हज्या आनी तुज्या जिवितान ते जेजूचे पूर्ण सत्मान जीवदत्ताचे संपूर्ण आमचे ध्यान मन कांसोवया. आज तुका आनी म्हाका सुटका. आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. मोगाळ जेजू, कितले पुढे आयतारचो दीस आमी उगडयला जांफ्रो, आयतारचो दीस आमी बेबतेपणान खर्च केला जांफ्रो, आयतारचो दीस देवतान विंगड जाला जांफ्रो, आयतारचो भाग्यवनपणी सांबाळनासतना मिसाक आमी भाग्य नासतना आज संवसाराच्या सगळ्या गजाल्यांनी मेतेर जाला जांफ्रो. एकडे देवान दिल्लो उपादेस हो जावन आसा. तिसरो उपास आयतार सोन भगवनपणे सांबाळ. ह्या आयतारच्या दिसा आमचे ध्यान मन त्या सुम्याक आमी दिवया. सुम्या म्हज्या सगळ्या 6 दिसाच्या जोडीचेर आशिर्वादीत कर जेजू. सुम्या 6 दिसांक कितें तुवें दिलाय आनी कितलें काम दिलाय आनी कितें दिलाय तुवें म्हाका आशिर्वादीत कर जेजू. तुज्या अभ्यासावानी बरो हो एक दीस तुका हांव तुज्या सांगता जिवंक आशेत आसतना
ह्या दिसांनी खंयचे कश्ट दुख इरार पिडा म्हाका लागना जावं दी. सोमया ह्या आयताराच्या दिसा हांव तुका अर्घा दिता, वाकंटा दिन वाचता. आयतारचो दीस तुज्या कृपेन, तुज्या सक्तेन, तुज्या पदवेन, तुज्या ज्ञानान भरलो दीस जावं दी. सोमया जेजू सगळ्या हप्त्यान केल्ल्या सर उपकारा तुका हांव अर्घा दिता, आनी प्रत्येक मुखलो हप्तो आशीर्वादा खातीर हांव तुज्या हातान समर्पिता. जेजू ह्या हप्त्यान म्हजे जेजू आमी हाताकडची कामां खंय वचूंक चिंतला, कितें करूंक चिंतला, आमची विजा, आमचें काम, आमचे दिसपडतो ग्रास आनी आमच्या भुरग्यां बळा आशिर्वादीत कर, बेसांवानी भर, कुरपेनी भर म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्याच मंगळारा दनपरा 3-4 आमी 9 दीस नोव्याना विशांत नियाळटल्या. पळया 2:40 तेर सुरू जाता आनी टेस्टमनी 3:00 एग्जॅक्टली आराधन आमी सुरू करतले. हांव 3-5 भितर आमी आराधन सुरू करतले. हांव आनी बो विंगड विंगड ह्या जाग घेवन मोरयेच्या मोगा थंय एक जाल्ल्या सांता विशांत आनी विंगड मांडावळ व आपुरबायेन त्या सुवातेर चलोवन व्हरतले. परतून म्हणटा नोव्याना आसची नांत, नोव्याना तुमच्याच फिरगेच्यांत हर एक सकाळी ह्या सांचे नोव्याना भाग घेया आनी मोरयेक होगोळस्या एक फुलाद्वारी ह्या आमचे काळीज मोरयेक दिव्या. त्या खातीर मिसच्या बलिदानांत 9 दीस बो आपुरबायेन तुमच्याच फिरगेच्यान भाग घेया आनी बो आपुरबायेन मोरयेक आमी वर्णिया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्यान 3-4 दैवीक वसतेस मोरये विशयन बो आपुरबायचो नियाळ आनी मागणे विधी बो आराधन ह्या जाग चलोवन व्हरतले हांव आसतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या 9 दीस कितलोय लोकांचो फास्टींग आसा. 9 दीस विंगर त्या सांवा खातीर माग्या. एका दिसा कुटुंबा खातीर माग्या. आमी सांगता मेळून मोरया आमच्या कुटुंबाची राणी जावन आसा. दुसऱ्या दिसा सगळ्या रिणार सांपडल्या. एक पोर तुमी आयकलें 11 करोड रिणां आतावन ह्या भयणीक सुटका लाभिली. दुसऱ्या दिसा सगळ्या रिणकारां खातीर माग्या आनी कामनांतल्यां खातीर माग्या. त्या खातीर म्हज्या मगज न्हू. तिसऱ्या दिसा सगळ्या संवसारांतल्या पिडेवंत्या खातीर माग्या. तशेंच 4 दिसा म्हज्या मगच्यान ल्हाना भुरग्यांक, तरणाट्यांक, भुरग्यांक, सगळ्या तरणाट्या युवा जाण तांकां समर्पीत कर माग्या. तशेंच 5 दिसा ह्या संवसारांत कितल्यो वायट संवयंत अनिश्कळपणां वायटांक सांपडला तांच्या खातीर माग्या. आमी 6 दिसा म्हज्या मगाचे न्हू हर एक घरचे वता खातीर माग्या. तशेंच आमी एक एक दिसा पयल्या दिसा सांगता फालां कितें गरजे म्हणून. त्या खातीर जाताला मोठो उपास आहे 9 दिसांनी करूंक तांकां आसतानी करया. मोरयेक आमी वर्णिया, तिचो आदार आमी मागून घेवया. तीच आमची आवय जावन आसा. परत हांगा चिट्ट्या 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बेळमंटान उलयतां. हांव म्हज्या गोवाची सक्स दिमकां शेतां. म्हज्या गोवाचें काम जुलय म्हयन्यांत गेल्लें जेदना आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी मागण्या रिक्वेस्ट केलें ते दळा आमकां ताणें देवाचें उतर दिलें. ते हांव आनी म्हजो घोव रिपीट करते आशिल्ले. तेच परी सकाळींचे मागणें आनी दनपाराचे सक्रमंताचें आराधन करते आशिल्ले. आनी एका म्हयन्या भितर ताका तेच कंपनीन पाटी कामाक काण गेला. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक आमी अर्घन दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. पयले सुवातेर हांव दोनिया देवाक आर्गां दिता वा कांटा दिन वाचतां. हांव गोंयांतान उलयतां. म्हजें नांव जुलियट. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टमनी 2 म्हयने आदीं म्हाका न्हीद पडनासली आनी हांवें ब्रदराक वॉयस मॅसेज धाडली आनी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव तें सदांच रिपीट कोत्तालें. आतां म्हाका न्हीद पडटा. हांव देवाक आर्गां दितां दिन वाचतां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी दिवंक दितां. म्हाका 3 वर्सां आदीं म्हज्या दोनूय ओड्यांत एक मिसकॅरेज जाल्ली आनी म्हज्या दोनूय ओड्यांतल्यान दूद येतालें. आनी हांवें पयलें GMC दाखयलें आनी मागीर रिपोर्ट
स्कॅन केले रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. सेकेंड टायम हांवें जिवें जेम्सीक हांवें स्कॅन केलें, सेकेंड टायमूय म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. हांव सदांच हें म्हजें दूख सोसूंक जायनासलें. म्हज्यान हांव खूब रडटालें म्हज्यान सोसूंक हें दूख जायना म्हणून. 2 वर्सां जालीं हांवें प्रायवेट चॅक केलें, स्कॅन केलो. स्कॅन केल्यार रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. 4थे पावटी हांवें प्रायवेट स्कॅन केलो, स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल. म्हाका ब्रदराचे कोणें लिंक दिलें, हांवें तें ओपन केलें आनी सकाळीं सांजेर आनी रातचें हांव हें चोयतालें. आनी देंपरा वयर हांव पवी साक्रामेंता वरान भाग घेतालें आनी पवी साक्रामेंताक म्हजी हीं दोनूय वड्डीं घालतालें. देवान म्हाका इतलें व्हड वजाप केल्ल्या खातीर हांव आर्गां दितां. 3 वर्सां हांव दोतरागेर भोंवतालें म्हूण देवान म्हाका 3 दिसां भितर हें म्हजें दूद येतालें तें बंद केलें. हांव देवाक आर्गां दिनवास मोय मास स्तुती घालता दिता. तशेंच ब्रादराक आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान ताचेर भरपूर बेसांवां घाल म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. हांव आयरीन, म्हज्या न्हवऱ्याक मेळिल्ल्या उपकारा खातीर देवाक साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. म्हज्या न्हवऱ्याच्या पांयांक केळे म्हळ्यार फूट कोन जाल्ले, कितलें वखद गेल्यार गूण जावंक ना. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाकडे ताच्या खातीर मगोंक विनंती केली. ब्रदर प्रकाशान आमकां वॉर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांव रिपीट करून तसलें. तशें आतां ताच्या पांयांचे फूट कोन मस्त गूण जाल्यात. देखून हांव धन्या देवाक आर्गां दितां आनी देवाचो उपकार भोंवता. तशें ती टेस्टिमनी दिवंक वेळ गळाय केल्ल्याक हांव जेजू कडेन बक्षण मागतां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी ताच्या सर ह्या जगांक तांचे दराळ आशिर्वादान देव वचून दी आनी तांकां बरी भलेकी फोव करून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. लव यू जेजू. थँक्यू जेजू. आय एडोर यू जेजूस. हांव आंचिला कुवेत सुटयां उलयतां. हांव वेकेशनाक गेल्लीं आनी वेकेशनाक सुटयां हांव पोत्तून म्हज्या कामांक लागून कुवेत आयलीं. कुवेत येतत म्हाका मॅडम म्हणू लागली 3 दिसांनी की PCR करूंक जाय म्हूण. PCR करूंक येलें म्हाका. PCR करून येयल्या म्हाजो रिपोर्ट येयलो पॉझिटीव. पॉझिटीव येयल्या उपरांत आनीक 5 दिसांनी म्हाका पोत्तून PCR करूंक येलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजी मॅसेज घातली, पूण ब्रदर प्रकाशाक खूब बिजी आसलो, ताणें म्हाका रिप्लाय दिलो दिवंक ना. आनी 2 दिसान ताणें म्हाका रिप्लाय दिलो, पूण हांवें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें त्या दिसा म्हजो रिपोर्ट येवपाक आसलो. आनी हांव ब्रदर प्रकाशाचें मॉर्नींग प्रेयर आनी एडोरेशन प्रेयर तें पयत रावलीं. दोनांक म्हाजो रिपोर्ट येवच्या पयलें हांव तेच्या मागण्यांक रावलीं भावाटान आनी मागत रावलीं. म्हाका तो म्हजो रिपोर्ट येयलो पॉझिटीव. म्हाजो रिपोर्ट येयलो नॅगेटीव. येयल्या उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाचें टेस्टमेंट वर्ड ऑफ गॉड धाडलें तें वाजलें. वाजीत आनी एक पावट ताका हांवें मॅडम म्हाका अशी कोत्ता म्हणून हें धाडलेलें. त्रास कोत्ताली बेश्टीच खूब प्रावडपण आहलें तिका. तें हांवें ताका ब्रदर प्रकाशाक पोत्तून मॅसेज धाडली की मॅडमी पासत म्हाका म्हणून. आनी मॅडमी पासतूय तेणें म्हाका बायबला वयली 2 कोटेशन धाडलीं. हांव तिची वाजीत रावलीं. हांव सकाळीं 5 कॉफी करूंक, फकत कॉफी करूंक म्हाका ती 5 उठयताली. आतां ती म्हाका 5 उठयना, आपुणूच कॉफी कोत्ता. हें सगळें देवान केल्ल्या खातीर हांव आर्गां दितां दिनवासतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच तेच्या टिमांक थँक्यू वेरी मच फॉर एवरीथींग. आनी देवाक जायना तें कशें, देवाक जायना तें कांय जायनासतना रावना. आनी आतां म्हाजो भावार्थ खूब वाडलो. आतां हांव ब्रदर प्रकाशाचें मॉर्नींग प्रेयर, आफ्टरनून प्रेयर आनी नायट प्रेयर ती सगळीं आयकतां.
थँक्यू वन्स अगेन. थँक्स अ लॉट अँड गॉड ब्लेस यू ब्रदर प्रकाश अँड युअर टीम.